सात बऱ्यो गायो 7 वर्सां जावन आसात आनी Praise the Lord. Hallelujah. हालेलुया 7 गायो जावन आसा 7 वर्सां. Praise the Lord. 7 गायो जावन आसा 7 वर्सां. हालेलुया आयज हे सोपोन जर कोणाकूय दाखयलें तो कितें ताचो अर्थ घेतलो आसलो तो आमी नकळो. तुका देवाची कृपा जाय असली स्वप्नां उगडाणी करपाक. तुका देवाची कृपा जाय. 7 गायो 7 वर्सां, 7 कोणसां 7 वर्सां. तुवें कोणें जाय तें कितें पळयलां जायत स्वप्नां तें सगळें विसर. हे सगळ्याचो अर्थ एकूच 7 वर्सां. हालेलुया. आनी 7 वर्सां तो म्हणटा देवान तुका 2 फावटी दाखयला सोपोन, कारण के देवान हे सोपोन स्थापला आत्मीक वाठारांत. ते घडटलेंच. ते काडपाक तुज्या मागणे केले म्हूण ते वेचना. हे सोपोन देवान स्थापला ते घडोवन येतलें. हे सोपनाचेर तुज्यान कांयच करूंक जायना, पूण एक मांडावळ तुज्यान तयार करपाक जाता. हे सोपना